Isaiah chapter 51. विंचलोले पोरचेक सांबाळून दवरलोलीं देणी. नितीक आनी तारणाक रावतात तीं सर्वेस्पराची वाट पळयत आसात तीं सगळीं तुमी म्हजें आयकून घेयात. खंयच्या खडपांतलीं तुमकां कातरून काडल्यांत, खंयचे चिऱ्या खोंतींतलीं तुमकां काडल्यांत हें चिंतून पळयात. तुमचो बापूय अब्राहम आनी तुमकां जल्म दिला ती सारा हांचो उगडास करात. हांवें ताका आपयलो तेन्ना तो एकटोच आसलो, पूण हांवें ताचेर आशिर्वाद घाल्लो आनी ताची सोंसत हिसपा भायर वाडयली. खरेंच सर्वेस्पर सियोनाक धीर दिता. सारकेंच घट्टान जाल्ल्या शाराक तो घटाय दिता. जावन गेलां ओरोणें ताची तो कोत्तलो ईडन बाग. ओसाद पडलोले जमनीची तो कोत्तलो सर्वेस्पराची बाग. थंयसर आयकून येतोले संतोसाचे उल्हास, दिनवासनेचीं गितां आनी तुस्त गितांचो आवाज. सर्वेस्पर संवसाराची नीत करूंक येता. पोरजे मुजे म्हाका चीत दी, राष्ट्रां म्हज्या हांव सांगतां ताका कान दी. कारण म्हजे थावन भायर सरतली समूत आनी म्हजो नितीचो निर्णय जातलो पोरजांचो उजवाड. अवचितूच म्हजे नितीचें जैत लागीं पावता. म्हजें तारण दिश्टी पडटलें, म्हजो बावलो पोरजांची मनसुबी करूंक वेता. किन्नाऱ्यो आनी जुंवे म्हजी वाट पळयत आसात आनी म्हज्या बावल्याचेर विस्वास दवरून रावतात. तुमचे दोळे उबारून मोळबाक पळयात, सकला प्रितुमेर नदर घालात. मळब धुंवरा वरी नाच जातोलें, प्रितूम वस्त्रां भाशेन झरोन विरोन वेतोली आनी तिचेर रावता तो लोक किड्यां सारको मरून येतलो. पूण म्हजें तारण सासणांक तोपतलें आनी म्हज्या दोयाळ विस्वाशीपणाक शेवट आसचो ना. दोयाळ्याच्या नितीवंतपणाची तुमकां वळख आसा. म्हजें शास्त्र मनांत सांबाळटा तसली पोरजां तुमी. तर म्हजें आयकून घेयात. लोक तुमचीं खेबाडां कोत्ता म्हूण भिवूं नाकात. तुमची निंदा करात म्हूण कालीज सोडूं नाकात. कित्याक वस्त्रां भाशेन सान्नस तांकां खातली. ल्हव जाल्ले परी कीड तांकां गिरासतली. पूण म्हजें दोयालायेचें नितीवंतपण तोखतलें सदांकाल आनी पिणकेचे पिणकेंत म्हजें तारण. सर्वेस्पर आपले पोरजेक मुक्त कोत्ता. उठून ये, बोळान भरोन ये. सर्वेस्परा बावल्या मागां पुर्वींच्या पिणक्यांच्या काळार केल्लें तशें आतांय उठून ये. राक्षसाक कापून ताचे कुडके केले आनी आराक आसपास तोपलो. तो तूंच न्हय गा? दर्या सुकयलो, महासागराचीं उदकां वागयलीं तो तूंच न्हय गा? अशें तुवें सोडयलो लोक पोलतोडी वेचो म्हणून, तांचे खातीर खोल दर्यांतल्यान मारो उक्तो करून दिलो. तो तूंच न्हय गा? ह्या पासत सर्वेस्परान मुक्त केल्लीं सगळीं पोत्तून येतलीं. जैताचीं गितां गावन सियोनांत तीं परवेस कोत्तलीं. तांच्या माथ्यार निरंतरी झगझगतालो संतोस. तांच्या परिवारांत आसतली आनंद आनी खुशालकाय, दूख आनी रोडणें पळून वेतलीं. सर्वेस्पर आपले पोरजेक धीर दिता. हांवूच तुका धीर दितां. तर कित्याक म्हूण तूं विनाशी मनशाक भियेताय? मनशांच्या पुताची गोत तोंडा सारकी. सर्वेस्परान तुज्या रचणारान मळब विस्तारलां आनी पृथ्वेक आपले बुन्यादी थीर करून दवरल्या. तरी ताका तूं विसरताय. जो मनीस तुजो नाश करूंक सदांच तयार आसा, त्या जुलमी मनशाच्या रागा मुखार दिसभर तूं कांपताय. खंय पावलो तो आतां जुलमदाराचो राग?
निराशी जाल्ल्या कोयद्याची सुटका रोकडीच जावची जाली. कालखे खणींत तो मरचो ना, जेवण नासतना तो उरचो ना. हांव सर्वेस्पोर तुजो देव दर्या उचांबोळ कोत्तां आनी ताची ल्हारां गाजोशीं कोत्तां, तसो शक्तिवंत सर्वेस्पोर. हें म्हजें नांव हांवें म्हजीं उतरां तुज्या तोंडान घाल्ल्यांत. तुका हांवें म्हज्या हाताचे सावळेंत लिपयला. मळब विस्तारला आनी पृथ्वेक आपले बुनयादी थीर केल्या. तर हांव सियोनाक म्हणटां, तुमी म्हजी परजा. जेरुजालेम शार नव्यान जागें जाता. उठ जेरुजाल्या, जागी जा, उबी राव. आपल्या क्रोधान भरलोलो पेलो खूद सर्वेस्परान ताका पिवंक दिलो. घुंवळ हाडटा तसल्या पिवणाचो निमाणो थेंबो पर्यंत तुवें पिवन काडलो. तिणें जल्म दिल्ल्या भुरग्यां मदलो तिका वाट दाखोवंक एक पर्यंत ना. तिणें ल्हान व्हड केल्ल्या भुरग्यां मदलो तिका हाताक धरून व्हरूंक एकलोय ना. दुपेट नोश तुजेर पडलें, कोण आसा तुजें चुचुरे धरूंक? लूट आनी देवसाद, दुकोल आनी तोरसाद, कोण आसा तुका भुजूंक? काळजांत पडलोल्या जाळांत पडलोल्या चितोळा सारकीं रस्त्यांच्या नाकरांचेर पडलोलीं आसात तुजीं भुरगीं. सर्वेस्पराचो क्रोध आनी ताच्यो धमकावण्यो आनीक सोंसूं नजो जावन तीं पडल्यांत. तर हें आयक आतां, आकांताक सांपडलेले सर्यान नोयती तरी बेबदी जाल्ले हाका चीत दी. अशें सांगता धोनी सर्वेस्पोर तुजो देव. तुजे परजेचो राखणो पळे तुज्या हातांतलो काडून घेता. तुका घुंवळ हाडटा त्या पिवणाचो पेलो, म्हज्या क्रोधाचो पेलो तांतलें आनी परतून तुका पिवंक पडचें ना. तुका पिडापीड दिताले ते अशें म्हणटाले, जमनीर आपटोन राव, तुजे पांय धरून आनी चलून वेतोले हांव. आमी चलून वेतोले हांव. आनी तुवें तुजे पाटीची सोपात जमीन केल्ल्याय तांकां चलून वचपाक तुजे पाटीचो रस्तो करून दिलोय, तर आमकां तांच्याच हातांत तो पेलो हांव घालूंक वेता. देवाचें उतर हें.